भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आज क्रिसमसचो 5वो आयतार. आयची देवस्तुती आमकां समेस्तांक पुनर्जिवनपणा विशयंत शिकयता. मोगाचे न्हू, आयच्या दिसा हांव तुमचे खातीर चड बरें मागतां. तशेंच तुमकां देव बरी भलायकी दिवं दी. तुमच्या पिडेस्तांक गूण करूं दी. तुमच्या घरांत शांती समाधान सदांच निवास करूं दी म्हणून म्हजें आज मागणें जावन आसा. आनी विशेश तरान आज हांव मागतां आमच्या युवजनां खातीर आनी भुरग्यां खातीर. तांची परिक्षा ह्या वेळार चलून आसा. देव तांकां बुदवंतकाय दिवं दी, समजोणी दिवं दी. तांणी कितें शिकलां तें सक्कड पवित्र आत्म्याच्या बळान तें बऱ्या तरान बरोवंक तांकां कुमोक मेळोवं दी. तशेंच जेजू सदांच तांच्या सांगाता आसा, तांकां कुमोक करता आनी तांचे एग्जामांत तांकां बरें करता म्हणलें तांणी समजा सारकें आमी मागास. आमचें मागणें सक्कड आज ह्या इराद्या खातीर जावन आसा. मोगाचे न्हू, आयचें पयलें वाचप एझेकियेल प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. अध्याय 37 वर्सेस 12 उपरांत. जर आमी हें वाचप बरें तरान समजा जाय जाल्यार ताचें बॅकग्रावंड जावन त्याच चॅप्टरांत फर्स्ट जावन 11 मुसर तें एक गणित आमी उडासा काडीस. ताका म्हणटात व्हॅली ऑफ द ड्राय बोन्स. वय तें एक व्हडली खणी आसली. थंयसर लाखांकडल्यान सुकी हाडां पडून आसलीं. ती कशी जिवंत जातात. परत सैनीक जावन व्हडले झुजारी जावन ते उडता त्या विशयंत थंयसर बरोवन आसा. ताचे मुखार एझेकियेल प्रवादी आयच्या वाचपांत आमकां कळीत करता. इस्रायलांक स्पेशली सांगता ते बॅबिलोनाच्या आदिनांत ते आसल्या वेळार तांचे कश्ट
पळोवन तो सांगता. आनी मुखार तुम्ही कश्ट काडी जाय म्हणून गरज ना. तुमचे सक्कड रडणे सर्वेस्पोर देव पयस करतलो. तुम्ही भियेवची गरज ना. तुम्ही आता ह्या खंडांत तुम्ही आसात, गुलामपणांत तुम्ही आसात, बेगीनच तुमकां ती सुडका मेळटली म्हणून एझेकिएल प्रवादी सांगता. तुमचे फोंड उक्ते करतले. तुमचे थंय उजवाड परत येसो देव करतलो. तुमकां संतोष भरीत देव करतलो म्हणून एझेकिएल प्रवादी इस्रायलकारांक बाबिलोनाच्या गुलामपणांत आशिल्ल्या इस्रायलकारांक कळीत करता. वय मोगाचे न्हू. ह्या शिकपा जावन आमी शिकयेत. ह्या वाचपा जावन आमी शिकची गरज आसा. तें जावन आसा फातक म्हणल्या गुलामपणांत आज आमी त्या खणींत पडोवन आसाव. त्या खणींत कुसोवन आसाव, काळोखांत आसाव. अंतर आमच्या चारी पोंतांनी आसा. जर ह्या अंतरात जावन भायर येजय, उजवाडाक आमी येजय जाल्यार खंडीत देव आमकां कुमोग करता. कोण मनीस धैर्यान रावता, भियेनासतना देवाचेर पातयेता, खंडीत जावन देवाचो उजवाड ताचे थंय पावता आनी तो आपणाचे पातक रडोवन नव्या जिणेक फाटीं परता. हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी शिकचें जावन आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन अशें म्हणटा. तुम्ही रक्तमासाचे जाल्ल्या वरवीं रक्तमासाच्या वडण्यांक तुम्ही वळख जाल्यात. त्या देखून तुम्ही पातकाक घडये घडये पडतात. पूण क्रिस्ताक घेतल्या उपरांत, तुम्ही एक क्रिस्तांव जाल्ल्या उपरांत तुम्ही उजवाडाची भुरगीं जावंक पावल्यात. त्या देखून कितें अनिश्कळपण आसा, कितें वायट आसा, कितें पातक आसा, तें सकट तुम्ही सांडून उजवाडाक तुम्ही फाटीं परता जाय आनी देवाची भुरगीं जावन तुम्ही आसा जाय म्हणून सांत पावलो रोमाकारांक बरोवन अशेंच सांगता. वय मोगाचे न्हू. बावतिस्मा उपरांत आमी देवाची भुरगीं जाल्या. त्या देखून आमी तवळ पातकांत पडिल्ल्या वेळार आमकां एक सक्रामेंता मारिफात परत जिवीत मेळटा. तो सक्रामेंत जावन आसा कुमसार असो. केदळ आमी पातकांत पडून आसाव, तवळ कुमसाराक वचून नितळ जावन एक बरी जिणी, उजवाडाची जिणी आमी जियेत. कित्याक सर्वेस्पर आमकां सदांच पातक सोडून नव्या जिणयेक आपोवणें दिता. त्या देखून कशें सांत पावलो सांगता त्या प्रकार सकड वायट आमच्या कुडी सैमात जावन जावचे हर एक वायट पयस करून आत्म्याच्या उजवाडांत आमी जियेवया. तशेंच मोगाचे न्हू. आयच्या वांजेलांत आमी जेजून कशें लाजरुसाक जिवंत केलें त्या विशयंत आमी आयकलां. वय मोगाचे न्हू. जेजून तेगा जाणांक जिवंत उठयल्लें बायबलांत बरोवन आसा. जायरूसच्या धुवेक, त्या विधवेच्या पुताक आनी लाजरुसाक. ह्या तीन गणितां पैकी लाजरुसाच्या गणित जर आमी वाचून जाल्यार पळोवन जाल्यार थोड्याच दिसा उपरांत जेजूक स्वयं मरणाक आपणाक समर्पीत करूंक आसलें. त्या खातीर हें गणित जावचें देवाच्या महिमेक म्हणून जेजू कळीत करता. कित्याक जेजू जाणा केदळा तो तें कठीण कुर्साचें मरण सोसूंक मुखार सरता. ताचे शीस, ताचे पटलावदार सकड ताका सोडून वेतले. ताका एकसूरपणान सोडतले. ते भियेतले. खंडीत जावन मरण अखेर म्हणून ते चिंतले. मरणा उपरांत कितेंच ना आनी कितेंच करूंक जायना म्हणून ते चिंतप तांचे भितर येतले. त्या देखून हें गणित थंयसर घडोवन येता देवाच्या महिमे खातीर. आनी त्या
शिसां खातीर तांणी धैर्यादीक रावून भावार्थान रावून जेजूची सुवार्ता मुखार परगट करूंक आसा. जेजू 3 दिसां उपरांत लाजरूसाच्या पोंडा मुखार रावून लाजरूसाक जिवंत करता. तशेंच जेजू ह्या शिसांक शिकोवन दिता 3 दिसां उपरांत तोय पुनर जिवंत जातलो. खंडीत जावन मोगाचें न्हू. हे कठीण क्रुसाचें मरण पळयल्ले शीस सकट दावल्ले जावन आसा. पूण जेजू पुनर्जिवंत जाल्ल्या उपरांत ते खंडीत जावन फाटीं येतात, ताका पळयतात, आपडतात आनी सतमंतात. वय मोगाचें न्हू. ह्या गणिता मारिफात जेजू स्वयं सांगता, हांवूच पुनर्जिवंतपण. कोण म्हजेर पातयेता तोय एक दीस पुनर्जिवंत जातलो. खंडीत मोगाचें न्हू. सोमी जावन आसा पुनर्जिवंतपण. ताणें स्वयं मरोन पुनर्जिवंत जावन आमकां समेस्तांक एक उदाहरण दिलां, एग्जाम्पल दिलां. कशें तो जिवंत जालो, कुडी आत्म्या सोबत तो उठलो, तशेंच एक दीस आमी मेल्लीं सकट पुनर्जिवंत जातल्या. कुडी समेत पुनर्जिवंत जातल्या. कित्याक आमी उसारचें ते भावार्थाचें सत हेंच जावन आसा. हांव मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणांत विश्वास करता. हांव कुडीच्या पुनर्जिवंतपणांत विश्वास करता म्हणून आमी तें उसारचें जावन आसा. खंडीत तो दीस येतलो. आमी समेस्ता एक दीस जिवंत उरतल्या आनी पुनर्जिवंत सोम्या सांगाता सदां काळ जियोंक वेतल्या. तर आमी हो घट्ट भावार्थ आमचो दवरी जाय. कित्याक ह्या संवसारांत आमी आसतना जेजूची शिकोवण आपणोवन त्याच पुनर्जिवंतपणा खातीर आमी वावरी जाय जावन आसा. केदळा आमी पुनर्जिवंतपण आमच्या मोतीन दवरून बऱ्यो करण्यो कर्ण एक दीस खंडीत हांव जिवंत उरतलो आनी सोम्या सांगाता सदांच रावतलो म्हणले पातयेणेन हांव जियोन जाल्यार खंडीत तो सोमी म्हाकाय तुकाय जिवंत उठयतलो. तर मोगाचें न्हू. आज जाल्लें तें घडीत मार्ता कडेन जेजून सांगिल्लें हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. सोमी तुका आनी म्हाका समेस्तांक जिवीत दिवंक आयला. त्या देखून काळोखाचे सर्व संगती सांडून नव्या जिणयेक फाटीं परतून उजवाडाची भुरगीं जावन सदांच देवाक होगळसूंक आनी ताका वर्णूंक ताची सेवा करूंक आमी त्या सर्गराजाक पावच्या खातीर आमची जिणी बरी जिणी आमी जियेवया. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Vitai mana jivitache, Oshan ratamasache, Zadai kan sergiche, Divan kurpe zariche. Vitai mana jivitache, Oshan ratamasache, Zadai kan sergiche, Divan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu magazai,
सोबाय बापास श्रीमा कापावय ओढून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लावया दार ओढून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापास शी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापास शी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो पूत 9th स्टँडर्डांत शिकून आसलो, पूण तो शिक्षण कांय आसक्त दाखयनातलो. ताच्या फायनल एग्जामान तिका मस्त भिरांत आसली. त्या देखून तिणें डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. आनी ती आज धन्य देवाक अर्गां दिता ताका बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक आनी तशेंच बरे रिजल्ट मेळ्ळ्याक. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर आपल्या बापयची साक्ष दिवंक आशेतात. ते म्हणटात तांच्या बापयचें ऑर्गन फेलियर जाल्ल्या वरवीं तो ICUंत शिफ्ट जाल्लो आनी ताची प्राय 86 इयर्स. त्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी माग पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. आनी आच्या पितरान म्हणल्या बरी देवान ताका बेगीनच्या बेगी पेकोवणी लाभयल्या आनी ICUंतावन प्रायवेट वॉर्डाक ताणें शिफ्ट केला. म्हणून ती आज देवाक काळजांतावन अर्गां दितात. आतां आमी किर्तन 46 वळ 1 आनी 1-8 पर्यंत मुसर उसारया. ताचे उपरांत 2 टेस्टमनी आयकोवया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गळजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दुवेचें काजार फिक्स जाल्लें, पूण तांकां फिनान्शियल प्रॉब्लम आसले. त्या वेळार ती तांचे फ्लॅट विकूंक ट्राय करन आसली, पूण साबार जण येवन तांचे फ्लॅट पळोवन पाटी वेतली. कोणी काण घेवंक आसक्त दाखयनातली. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. आनी प्रत्येक तरान सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. आनी थोड्याच म्हयन्यांनी तांचे फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकोन गेला. आनी ती म्हणटा ही एक व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत देवान केला म्हणून. ता देखून ती आज काळजांतावन देवाक अर्गां दिता.
प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो न्हवरो आबुधाबीन आसलो आनी ताका बरें काम आनी विजा फावो जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती दोगांय कळनासतना मागोवन आसली. आनी बेगीनच्या बेगी ताका बऱ्यांतलें बरें काम आनी विजा फावो जाल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दितात. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता वरवीं तुवें आमकां पुनर्जिवनपणाच्या विशयंत कळीत केलाय. संवसारांत मनशाक रसतना तुजी वर्ती आशा जावन आसली मनशा संगाता तुवें सदांच रावत जाय. मनशांची आशा जावन आसली तुजी सेवा करूंक आनी तुका होगोळसूंक. तीच तुजी खुशी पूर्ण करचे खातीर तुवें तुज्या पुताक ह्या संवसारीत धाडन आमकां जिविताक आपयलाय आनी एक दीस पुनर्जीवन जावन ससनाच्या ससनाक तुज्या संगाता जियोंक आमकां तुजे आपोवणें मेळ्ळां. मोगाळा बापा, तूं आमकां आमच्या सर पत्की सैमान जावचें पदकां आमी वळखून घेवंक आनी तुजें बक्षणें मागोवंक, तशेंच बरें कुमसार जावन एक नितळ काळीज तुका अर्पण करूंक आमकां फावो कर. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा विशेश तरान आमी मागतां आमच्या भुरग्यां खातीर परिक्षेंती बरोवन आसात. तुजो उजवाड तांकां दी. पवित्र आत्म्याच्या बळान तांकां उजवाड, तांकां जाणवाय आनी समजवणी आनी तुजो सांगात तांकां मेळोव दी. मोगाळा बापा, कितें तीं शिकोवन आसात तें बऱ्या तरान परिक्षेंत बरोवंक आनी आमची समेस्त भुरगीं बऱ्या तरान पास जावंक तुजी कृपा आनी आदार तांकां दी. मोगाळा बापा, आमच्या पिडेस्तां खातीर आमी मागता तुजें दैवीक काकुळतीचें काळीज तांकां दाखय. तांकां आपड आनी गूण कर. तुज्या दैवीक सक्तेन ती परत उठोवन दी आनी जिवीत तांकां मेळोवन दी. मोगाळा बापा, आमच्या हर एकल्या भाव भयण्यांक तुजे मुखार आमी उबारता. मोगाळा बापा, तांच्या गरजेनी तूं पाव. हर एका गरजेन तूं तांकां सांगात दी. कितें ती मागोवन आसात तें सक्कट तांकां मेळोवन दी. म्हणून हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज आयताराच्या दिसा निमाणे दिसाचो रेतेर जावन आसा मिलाग्रीस चर्च खाणापूर हांगासर सकाळी 9 वरांतावन सांजेर 4 वरां पर्यंत. आयच्या दिसा विशेष आराधन आनी मागणे आसतले जण एकल्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर. भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो, तुमकां जण एकल्याक मिलाग्रीस चर्च खाणापूर हांगासर एक वोत्तांचें आपोवणें जावन आसा. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान. आवय बापायनो, ह्या निमाणे दिसाच्या रितीरेक तुमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक उत्तेजन दिया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो, सोमारा आनी मंगळारा मार्चाच्या 23 आनी 26 तारखेर इन्फंट जीजस चर्च जोगेश्वरी हांगासर विशेष रितीर आसतले सांजेर 7:30 ते 9 वरां पर्यंत. अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन आसतले. सुटकेचे मागणे आसतले. सुका नासतना ह्या सुवातेर येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच मार्चाच्या 27, 28 आनी 29 तारखेर मार्च 27, 28 आनी 29 सेक्रेट हार्ट चर्च महाकाली अंधेरी हांगासर 3 दीस विशेष रितीर आसतले. शेड्यूल 3 दिसां अशें जावन आसा. मार्चाच्या 27 आनी मार्चाच्या 28 तारखेर वेळ जावन आसा सांजेर 7 वरांतावन 10 वरां पर्यंत. आनी मार्चाच्या 29 तारखेर वेळ जावन आसा सांजेर 5:30 वरांतावन 10 वरां पर्यंत. सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान
आनी सोम्या जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सर मांडोळी खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परत च्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचे थायरॉयड सर्जरी बऱ्यान जावच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागून आसली. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली आनी आज ती देवाक काळजतावन अर्गां दिता. तिचें थायरॉयड सर्जरी बऱ्यान जावन तिका भलायकी परत्यान पाटी मेळ्ळ्या खातीर. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका इरेग्युलर ब्लिडींग आसलें. तवळ तिणें अल्ट्रासावंड करून पळयतना तिका पॉलिप आसा म्हूण कळोन आयलें. दाक्तरान तिका परत्यान स्कॅन करून कन्फर्म करूंक सांगलें. तवळ तिका सेम रिपोर्ट आयलो. तशें दाक्तरान तिका बायोप्सी करूंक सांगलें. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली. मात्र न्हय, सकाळीं दनपारां सांजेच्या मागण्यांत ती कळनासतना भाग घेतली आनी परत्यान स्कॅन करून पळयतना तिचो रिपोर्ट क्लियर आसलो. तिका भलायकी पाटी दिल्ल्या देवाक ती काळजतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ती तिचें कार ड्रायव्ह करून तिच्या फ्रेंडाक मेळोवंक वचोन आसली. मारो खाली आसले वरवीं तिणें ओवरटेक केलें, पूण तिच्या ऑपोजिटाक येवची रिक्षा तिका दिसना. त्या वेळार त्या ऑटो ड्रायव्हरान सडन ब्रेक घाल्ले वरवीं तांकां दोगांयकी कांयच चड उणें जावना आनी तांणी कसलेंच आर्ग्युमेंट नासतना ती मुखार पाशार जाली. आनी ती आज सांगूंक खुशी व्हरतागी ती सकाळीं दनपारां सांजे डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनलार येवचे मागणे कळनासतना आयकोन आसली. त्या वरवीं तिका आज देवान व्हडल्या अनाहुतांतले राखून व्हेला म्हणून ती काळजतावन देवाक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दोगा नीसांक सिवियर गॅस्ट्रायटीस जावन ती हॉस्पिटलांत एडमीट आसली. तवळ तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालून थंयसर दिल्लें देवाचें उतर ती कळनासतना मागोवन आसली आनी तांकां बेगीनच्या बेगी डिस्चार्ज जावन तांकां भलायकी पाटी मेळ्ळा म्हणून ती धन्य देवाक आज काळजतावन अर्गां दिता.